सगळ्यांनी पयलीं म्हणजे हांव आमच्या मंत्र्याचें सुभाष भाऊ शिरोडकराचें अभिनंदन करता, कारण असो पयले फावटी एक मिनिस्टर हांवें पळयला की म्हाज्या मतदारसंघान कमीत कमी 6 फावटी तरी येवन गेला आनी येवन बेश्टो गेलो ना, कमिटमेंट दिला तो कमिटमेंट पुरोय केला. कारण आतां 5-6 फावटी हांवें जेन्ना पळयला इवन तो कमिटमेंट पुरो करून सुद्दां जेन्ना आमकां जर बारीक कितें गोश्ट जाय पडली आमी भाऊक सुभाष भाऊक फोन करता, तो इमिडिएटली तेजेर एक्शन घेता आनी तो कर म्हणून सांगता. हें तेजें म्हाका खरेंच काळजांतल्यान तेजें अभिनंदन करता, कारण म्हाजें कसलेंय काम तेणें केन्ना दवरना. स्पिकर सर, त्याच बरोबर आमचो तेंच्या टिमीन भितर तेजो डिपार्टमेंटाचो आमचो चंद्रा IAS ऑफिसर आहा चंद्रा सर म्हणून, सतीश चंद्रा, त्याच बरोबर बदामी सर आसा, त्याच बरोबर नाजरात वाज सर आहा. हे आमकां तेज्या डिपार्टमेंटांतले जे जे मनीस आहा आमकां प्रत्येक टायमाक सपोर्ट करता. आमच्यो जर बारीक सुद्दां जरी कितें अडचण येयली जाल्यार आमी तांकां जर फोन केलो स्पिकर सर जाल्यार आमकां तुरंत ते आमकां हेल्प करता. स्पिकर सर, भाऊचें अभिनंदन करता, कित्याक कारंबोली जो लेक आसा हो कितलीं वर्सां आमचो पेंडींग आसलेलो. लास्ट टायम सुद्दां आमी एक इशू आमी एसेंब्लीन उलयत आसा, पूण हें फक्त आतां पयर टेंडर जाला आनी कदाचित ते 6-7 म्हयन्या भितर आमचो एक थंयसर कारंबोली लेक हो ब्युटिफिकेशन करून तयार जातलो, जेणे करून आमच्या गांवच्या भुरग्यांक, जे करमळीचे भुरगे, ह्या भुरग्यांक कमीत कमी एक 100 तरी भुरगे आमकां थंयसर कामाक लागतले. स्पिकर सर, कारण इतली वर्सांचो इशू, इवन आमी ते लोकांचे शेतकऱ्यांचे सुद्दां जे म्हाका आमच्या मिनिस्टरान सांगलां तें आमी हाडून सगळे रेडी दवरलेले आसा. अभिनंदन, कारण तो एक सारको सुंदर, कारण आख्ख्या गोंयांक न्हू इतलो व्हडलो लेक हो खंयच ना, कारण हो आख्ख्या गोंयान न्हू आख्ख्या इंडियेन फेमस आनी आख्ख्या वर्ल्डान फेमस, आनी बरी बरी बर्ड्स थंय सारकी फॉरेन बर्ड्स थंय येवन आसता. म्हणून तेका तेकोन आमचें रेल्वे स्टेशन, करमळे रेल्वे स्टेशन म्हणून हो एक आमकां खरोखरच खूब तेजो उपकार जातलो आमचें बेगीन काम सुरू जाल्यार. कारण आतां पावस आपूण पयर टेंडर जालें जेन्ना पयलीं काडलेले तो आमचो कोण तरी भायलो आसलेलो, तेणी तो आपलें परफॉर्मन्स दाखोवंक पावलो ना, तेका लागून तें काम थोडें फुडें उरलें. स्पिकर सर, त्याच बरोबर आतां म्हाजो मतदारसंघ हो 50% आयलंडान आसा. स्पिकर सर, जेन्ना आमी मिनिस्टरा कडेन गेले आमकां तेणी बरें बांद बांदून दिल्या. जेन्ना आमचें एक बांद पिड्यार जाता, जेन्ना बांद पिड्यार जाले ऑटोमॅटिकली लोकांची शेतां पिड्यार जाता. शेतां लोक केन्ना लायतात, जेन्ना तांकां बरें एक उदक मेवळें आनी तेंची जर ते बांद जर पयलींचे लोक कितें करताले स्पिकर सर, जाणटे मनीस बांद सारके परफेक्ट बांदताले आनी ते कशे बांदताले, तो चिकल रेबो काडटाले आनी बांद बांदताले. ते तुका 100 वर्सां म्हणल्यार सुद्दां तांकां कांय एक खावटेंय पडनासलेलें. आतां कितें जाता, आतां कॉन्ट्रॅक्टरांक दिल्ल्या कारणान तेंचे ते एकदां ते पायलिंग काय कितें म्हणटा ते एकदां सारकें एकदां जायना, तेका लागून ही खावटी म्हणजे होल पडप आनी बाकीचें कितें ते हितून मागीर ती शेतां पिड्यार जावप, तेका लागून आमकां खूब त्रास जाताले. पूण आतां भाऊ जेन्ना मंत्री जालो सुभाष भाऊ शिरोडकर, तेन्नाच्यान ते बांदाचें कॅर घेवप आनी जे आमकां जें कितें जाय त्या भशेन ते आमकां बांद बांदून दिल्ल्या. स्पिकर सर, मिनिस्टराचें परत एकदां अभिनंदन करता, कारण मिनिस्टरान आमच्या गोंया भितर जवळ जवळ सुमार धरणां ही बांदपाचें काम हातीन घेतलेलें आसा, जेणे करून आमकां लोकांक पिवपाकूय उदकाचो अरेंजमेंट जातलो. आतां शेतां लायतलो, आमच्या गोंयान भरपूर पावस पडटा. ह्या फावटीच तुमी पळयलां आसतलें, पावस पडोन कितें जाता, उदक शेवट वयता आमच्या दर्यान वयता. म्हणून जें पळय उदक जर आमकां जर आडोवन जर धरलीं 6 धरणां जाल्यार खरोखरच ह्या धरणाचें उदक आमकां पिवपाकूय यूज जातलें. शेतकऱ्यांक जेन्ना पळय शेतां जेन्ना पळय कसपाक तांकां जाय पडटलें, फार्मरांक एग्रीकल्चर, तेन्ना तांकां त्याय उदकाचो तांकां फायदो जातलो. म्हणून खरोखरच जे भाऊन जें कितें विजन घेतलेलें आसा हें खरोखरच बरें विजन आसा. तेका लागून आमचो संपूर्ण ताका सपोर्ट आसतलो आनी जेन्ना आमची कितें ताका गरज पडत तेन्ना आमी तेज्या बरोबर आसतले. स्पिकर सर, खरोखरच ताका धन्यवाद म्हणटा. जितली आमची कामां कितें तेणी केल्या तेज्या बद्दल तेजें अभिनंदन करता. आमी जी वस्त आमकां मागलेली आसा, बांदाच्या पोतान, तळ्याच्या पोतान, बाकीचें कितें ब्युटिफिकेशन ही आमकां तेणी सगळी तेणी दिल्ल्या बद्दल तेजें अनेकदां अभिनंदन करता. स्पिकर सर, थँक्यू.